am replying behalf of the law minister actually for this. सगळ्यात पहिली स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबर गोविंद गावडे हांच्यानी जो कॉलिंग अटेंशन रेज केला तितूंतलो उटा ह्या संघटनेचेर एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करूंक ना पयली गजाल. I rise to respond the calling attention notice tabled by Honorable Sri Govind Gowde MLA pertaining to the government's intervention in the affairs of Gomantak Gaud Maratha Samaj Association by way of appointment of an administrator and the associate concern of the scheduled tribe ST community. The government recognizes and deeply respects the role of such organization in promoting social, educational, economic welfare of ST community. However, when their internal functions become marred by conflict, non-compliances with the statutory directions and allegations of the mismanagement leading to the breakdown in essential public-facing service intervention become legally and morally imperative. The following sequence of the event is fully supported by documentary evidence. The legal provisions and administrative due process justifies the action taken. First, the complaint on election management dated 9th of August 2024. A formal complaint was received from 4 members of the society before the Inspector General of Society, District Registrar, South Goa. It is alleged grave irregularities and procedural violation in the conduct of election to the governing body. The issue impacted the legitimacy of the managing committee and directly affected the governance. Second, request for the administrator due to dysfunctioning committee dated 28/2/2025. The complaint submitted an applicant highlighting that absence of the functioning managing committee. It was further alleged that the purported president and was flouting the Inspector General's directions. The situation warned the government interventions under Section 20AA of the Society Registration Goa Amended Act 2023 to protect the community's interest. Violation of the IG directions and contempt allegations date 9/5/2025. Despite the order of refrain from the official activity during the pendency of the inquiry, the dispute committee continued issuing the Samaj certificate, leading to confusion and a potential misuse of authority. An application was moved seek contempt proceeding, intensifying the urgency of the administrative corrections. Order by the IG purpose of administrative appointment dated 27/6/2025. The Inspector General of the Society, District Register, South Goa, after review passed region order recommending the government appoint an administrator under Section 20AA, citing the mismanagement, non-compliances and violation of bylaws. Proposal moved by the State Registrar 7/7/2025. Pursuant of the IG order, the proposal in note number DR/S/228/2025 was submitted to the State Registrar, proposing the appointment of an administrator with authority to handle the day-to-day functioning and issue the Samaj certificate lawfully. Proposal forwarded to the government dated 15/7/2025. The State Registrar, through his note number regarding registered Gomantak Gaud Maratha Samaj 2025 2483, forwarded the proposal to the government supporting the urgent intervention to protect the interest of the ST community and preserve the institutional integrity. Ministerial approval and legal sanction date 21/7/2025. The proposal was duly approved by the government after the review of the legal ground under Section 20AA. This provision enables the government to act in a case of mismanagement, lack of record, or the violation of the bylaws determination to the society's objectives and its members. Administrator appointed via government order dated 25/7/2025. The government issued the order appointing Dr. Ajay Gaudi, the Senior Scale Officer and Director of Sports and Youth Affairs, as the sole administrator of for a period of 6 months, empowered to manage day-to-day operations, comply with the legal obligations and directives, and lawfully issue the Samaj certificate to eligible beneficiaries. Administrator assumed charge and restored the functionality in 25/7/2025.
On the same day, Dr. Ajay Gavde formally took charge and had initiated all the necessary steps to resume the uninterrupted issuance of the Samaj certificate, rectifying and safeguarding institutional records, and ensure the transparent accountability governance. The government acted, and within the legal framework of Section 20AA of the Societies Registration Act, Goa Amendment 2023, only after due process following the multiple warnings, complaints and formal proposals, solely to the restored legality, the governance and services delivery to ST community. The appointment of the administrator is a temporary remedy measures and not to take over or the dissolution. The government remains committed to empowering the ST Community Institute and will ensure that all action taken are in the interest of ST community. Yes, Speaker sir. Speaker sir, I have also the order and Roznama Doni I am placing I am placing on the table of the House. Speaker sir, हांवें माझे उत्तर दिता आसतना हांवें बरेचशे डिटेलान उत्तर दिल्लें. स्पीकर सर हांव सांगपा खातीरूच उबो रावला. स्पीकर सर म्हाका खबर आसा खंयच्याच भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यान शेलो गळ्यांत घालून कंप्लेन दिवपाक वचूंक ना हें हांव पयलीं सांगता. त्या खातीर म्हजे भारतीय जनता पार्टी हातूर खंयसरूच इन्वॉल्व ना हें हांव क्लियर कट अंडरलायन करून सांगपाक सोदतां. स्पीकर सर लेट मी कंप्लीट. हांव परत एकदां सांगता हांवें थंडपणे उजळच्यान एक वर आयकलां. स्पीकर सर म्हाका उलोवनी म्हाका एक्सप्लेन करूनी. स्पीकर सर पयल्यान म्हणजे उटा ह्या संस्थेचेर बॅन हाडूंक ना ही पहिली गजाल आसा. उटा ह्या संस्थेचेर बॅन हाडूंक ना. उटाच्या कमिटीचेर बाकी तांकां कित्याकूय एक्टिविटीज बीन करपाक हाडल्या आसतल्यो कायद्यान सरकारान भितर इंटरव्हीन करूंक ना. इट इज एन इन्स्पेक्टर ऑफ द जनरल हाज्या कडेन ती केस आसा तो ती हियरिंग घेता. ह्या संस्थेचेर कंप्लेन दिवपी गावडा कुणबी आनी वेळीप हेज्या भायले लोक कोणूच ना. ह्या संस्था फॉर्म करपी जी ऑर्गनायझेशन्स आसात इट इज द गावडा कुणबी वेळीप आनी धनगर फेडरेशन 1, ऑल गोवा शेड्यूल्ड ट्रायब युनियन 2, ट्रायबल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन 3, गावडा जमात महासंघ गोवा 4 आणि तालिगांव ट्रायबल वेलफेअर ही 5. ह्याच एसोसिएशनांनी उटाचेर जी आहा ती कंप्लेन दिल्ली आसा आणि कंप्लेनीच्या आधाराचेर आमच्या डायरेक्टर आयजी जनरल इन्स्पेक्टर ऑफ द जनरल सोसायटीज हो आपली प्रोसिडींग करीत आसा. हातूर सरकाराचो काडीचोय संबंध ना. कायद्यान त्या सोसायटीच्या रुला प्रमाणे येता ते तो करीत आसा. हांगासरलो ह्या एकूय ऑर्गनायझेशनाचो पदाधिकारी जो आसा हो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो लेगीत ना. हांव हें स्पश्ट करता कारण 2-3 फावटी आनी जेन तोमणो मारून जे सांगलें हांगासर आमी डिव्हिजिव्ह फोर्स आमी क्रिएट करिना. सरकार लेट मी कंप्लेन आतां बस तुजें आयकलां हांवें तुजें आयकलां बस प्लीज बस. स्पीकर सर दुसरे स्पीकर सर परत एकदा सांगता म्हणजे हांगासर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह तेची प्रोसेस सुरू आसा. लेट देम तेच्यानी ती चॅलेंज करपाची फुडें ताका कायद्यान प्रोसिजर आसा ताजी ऑर्डर जी आहा ती एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलान चॅलेंज करपाक जाता. ट्रिब्युनलान चॅलेंज करपाक स्पीकर सर न्याय आसा हांगासर. स्पीकर सर प्रत्येक गोष्टीक न्याय आसा. प्रत्येक गोष्ट जी सरकारान चालू आहा तिच्या वयर कोण तरी आसा. स्पीकर सर दुसरे उरलें गोमंतक गौड मराठा समाज ही जी कंप्लेन जी पयली आयल्या त्यांच्या इलेक्शनाची ही म्हणजे म्हणटा तशी 9/8/2024 त्याचे प्रोसिजर सुरू आसा गेले 11 महिने आणि 11 महिन्याच्या उपरांत कंटिन्युअसली रिमाइंडर्स जे आसा देन प्रेसिडेंट कोण आहा की बाबा तू व्हायोलेशन करू नका तू बाकीच्यो एक्टिविटीचेर करू नका हे ताका कंटिन्युअसली तांच्यांनी टायम टू टायम करस्पॉन्डन्स 28 फेब्रुवारीत केले 9 मेक केले त्याच्या उपरांत 27 जुनाक केले 7 जुलैक केले. हे कंटिन्युअसली जे आहा पळय न्ही तांच्यांनी आपले दे आर कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. आता गोमंतक गौड मराठा समाज या संस्थेची कंप्लेन दिवपी कोण परत तुम्ही म्हणटाले या समाजातलो भायलो मनीस कोण आसा काय कितें को ओबीसी जनरल आनी कोण आसा काय कितें काय तो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आसा काय कितें कोणूच ना. परत एक सांगता जी नांवां वाचता मुद्दामून ती हांवें नांवां मागून घेतली कळुनी म्हणून ह्या सभागृहाक नाल्यार सभागृहाक आनी लोकांक जर कळना आसत जाल्यार फाल्यां सकाळी तेय बी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणटले. स्पीकर सर पयलो आसा गोविंद शिरोडकर, दुसरो आसा रवींद्र गांवकर, तिसरो आसा रवींद्र वेळीप आणि चौथो आसा प्रेमानंद गावडे. या 4 जणांनी आणि हे 4 जणूय भारतीय जनता पार्टीचे खंयसरूच पदाधिकारी ना आणि भारतीय जनता पार्टी कडेन हेंचो डायरेक्ट कसलोच संबंध ना. स्पीकर सर ते कंटिन्युअसली आपली कंप्लेन गेली 11 महिने कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसात आणि कंटिन्युअसली फॉलोअप करता आसतना परत गोमंतक गौड मराठा समाजाचेरूय बंदी हाडूंक ना.
हांगासर हाडू शकना सरकार आनी सरकाराक हाडपाची ना. स्पीकर सर, टायम बींग म्हणजे तांच्यांनी जे आसा पळय न्ही ताजेर फक्त एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट केला. एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करता आसतना स्पीकर सर सरकाराक त्या समाजातलो एखादो मनीस जो त्या संबंध जाणा ओके असो विचार करून त्या समाजातलोच मनीस जो आयडेंटिफाय करपाक जाय ज्याचे रिलेशन्स पुराय गोंयभरांतल्या त्या समाजातल्या लोकांक वळखता कारण ती समाजाची सर्टिफिकेट दिवपाची आसा. समाजातले काही कल्चरल एक्टिविटी आसतल्यो चाली रित्या परंपरा चलत येयल्ले कार्यक्रम आसतले एखाद्या संस्थेचे आसता. स्पीकर साहेब म्हाका खबर आसा आतां पर्यंत खंयच्या संस्थेचेर जे एडमिनिस्ट्रेटर घालूं नाका तेच्यो कंप्लेनी चालू आसा तांकां त्या बाकीच्या एनजीओ खंयसर सर्टिफिकेट दिवपाची ना. हांगासर समाजाची सर्टिफिकेट दिवप हें एक काम ह्या सोसायटी कडेन आसा. म्हणून स्पीकर सर खंयसरूच आमी बॅन घालिनासतना ताजेर स्पीकर सर ती ऑर्डर दिल्या उपरांत तांकांय बी ती ऑर्डर चॅलेंज करपा खातीर ऑलरेडी देर इज अ प्रोविजन दे कॅन चॅलेंज. स्पीकर सर हो एडमिनिस्ट्रेटर फक्त 6 म्हयन्या खातीर घातला. तांणी जी एडवर्टायजमेंट दिली बाकीचे तेजेरूय प्रोसिडींग जी आसा ही प्रोसिडींग सुरू आसा. खंयसरूच हेजेर टोटल बॅन करूंक ना. म्हणजे ताजें म्हणणें आहे की व्हॉट्सॅपा वयले चार्ट काडूनय तेजे कडेन दिल्या. मिटींग दोनांक म्हणून नोटीस लायली 3 इलेक्शन म्हणून सांगले लोक थंयसर 3 पावले जाल्यार इलेक्शन वेगवेगळे आहा. स्पीकर सर हांव तितून डिटेलान वचना. स्पीकर सर हांव एकूच सांगता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक ह्या समाजा मदीं खंयसर फूट घालपाची ना. आमकां खबर आसा स्पीकर सर आमी अंत्योदय तत्वा खातीर काम करता. स्पीकर सर एसटी खातीर जर केन्ना न्याय दिवपाचें काम केलां जाल्यार म्हाका एलोपीन सांगपाची गरज ना. एसटी खातीर जर न्याय दिवपाची केला स्किमी दिवपाच्यो केल्या आसत जाल्यार त्यो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच केल्या. स्पीकर सर हांव ताका परत एकदा सांगता एसटी खातीर खऱ्यो स्किमी जर फ्रेम केल्यो आसत जाल्यार तुमी ट्रायबल मिनिस्टर आसतना स्पीकर सर 2012 पयले फावटी 18 स्किमी सरकारच्यो फॉर्म जाल्यो आनी ताज्या उपरांत ते 2017 पर्यंत इम्प्लिमेंट जावपाक लागल्यो. उरलेले गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम ही प्रत्येक फावटी तुमी ट्रायबल मिनिस्टर जाल्या उपरांतूच फॉर्म जाल्यो आनी कंटिन्युअसली फॉरेस्ट रायट एक्ट आसतले किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गजाली हांव डिटेलान वचना. सकाळच्या प्रश्नाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर डिटेलान उलयला. म्हणून हांव ऑनरेबल मेंबर बाब गोविंद गावडे हाका सांगपाक सोदता की खंयसरूच आमकां समाजामध्ये फूट घालपाची ना. स्पीकर सर खंयसरूच सरकारान हय इट इज फक्त तो जे म्हणटा इट इज रिकमेंडेड बाय द गव्हर्मेंट कारण इट इज अ गव्हर्मेंट पॉवर. वेन द एडमिनिस्ट्रेटर जेन्ना अपॉइंट करता तेन्ना ती गव्हर्मेंटाची पॉवर आसा अंडर द सेक्शन 20A. इन्स्पेक्टर जनरल लॉ मिनिस्टराक फायल घालता आनी त्या गव्हर्मेंटाच्या पॉवरनीच्या अनुसार एडमिनिस्ट्रेटर घालचो पडटा. स्पीकर सर तो एडमिनिस्ट्रेटर घातला बट बाकीची सगळी प्रोसिडींग जी केल्या ही त्याने आपल्या पावरींत केल्या. तितून कोणी इंटरव्हीन करूंक ना. स्पीकर सर तो त्याने आपल्या अकॉर्डिंग टू द रूल आणि अकॉर्डिंग टू द एक्ट जो सोसायटी एक्ट आसा ताज्याच नुसार केल्या. हितूर खंयसरूच म्हणजे हांवें नासतले किंवा सरकारांतल्या कोणी इंटरफियरन्स करूंक ना. म्हणून अजूनय हांव म्हाका स्पीकर सर म्हाका खोस भोगतली की त्या समाजामध्ये फूट पडची न्ही. त्या समाजातले लोक सगळे एकत्र येवचे. तांची दोनूय ऑर्गनायझेशन ही खूब बरी चलची आणि पुराय जो आसा हो समाज एकरूप जावन चलचो. कारण एसटी रिजर्वेशन पास जाल्या उपरांत म्हाका दिसता परत म्हणजे आता जसे 4 सीट काय 3 सीट 4 सीट कितें ते रिजर्व जातले. ह्या समाजाचे प्रतिनिधी निवडून येवचे ह्या समाजाच्या विकासा खातीर ह्या समाजाच्या उद्धारा खातीर. जावं ते आमचे कॅथलीक ट्रायबल भाव आसतले किंवा हिंदू ट्रायबल भाव ह्या सगळ्या जाणांक न्याय मेळपा खातीर सातत्यान आमचे सरकार हे सदोदीत काम करीत आसा. हे परत एकदा हांव सांगता आनी खंयसरूच आमच्या सरकारा कडल्यान स्पीकर सर अन्याय जावचो ना. हे कायद्याची लढाई जी आसा ही प्रत्येकात कायद्यात लढची. ही लढाई जी आसा पळय न्ही ही फ्लोर ऑफ द हाऊस न्ही तर ही कायद्याची लढाई आहा. ताच्यानी कायद्यात अवश्य लढची इतकेच हांव प्रत्येक ऑर्गनायझेशनाक सांगता. आनी म्हाज्या ऑनरेबल मेंबर हांकांय सगळ्या जाणांक कळचे की ही लढाई जी आसा ही हांगासली न्ही तर ही कायद्याची आसा. प्रत्येकान तिथे लढची आनी न्याय मेळचो. स्पीकर सर थँक्यू. स्पीकर सर.